सुमार 7 लाख रुपयांची फेक करन्सी घेवन गोंयचे भुरगे गेल्ले बेळगांवां. तपासांतल्यान स्पश्ट म्हूण सुत्रांची म्हायती. गोंय पुलिशेन सुरू केलो तपास. फाटल्या 3 वर्सांत सरकारान साबार खात्यांतल्या वट्ट 70 मायज अधिकाऱ्यांक दिले सर्वीस एक्सटेन्शन. प्रमोशनाक कोणूच पात्र ना, सरकाराचें स्पश्टीकरण. परतून अधिवेशन घेवपाची मागणी करीत विरोधकांनी राज्यपालाची घेतली भेट. अधिवेशन घेना जाल्यार राज्यपालान सरकार करचें बरखास्त, विरोधकांची मागणी. कांदोळे दर्यावेळेर उबारिल्ल्या बेकायदेशीर बांदकामांचेर हायकोर्टाची ॲक्शन. बेकायदेशीर बांदकामां मोडपाची ऑर्द. गोवा बायोडायव्हर्सिटी बोर्ड केशीचो नवो प्रतिवादी. कॅश फॉर जॉब प्रकरणात नार्को टेस्टीक तयार आसा म्हणपी पूजा नायकान घेतलो यू टर्न. पुलिशेन प्रक्रिया सुरू करतकच संमती दिवंक न्हयकार. कासारवर्णे पेडण्याचो तारक गांवस खाटीर न्हिदून दिता 10वेची परीक्षा. अपघातात जखमी जाल्ल्या तारका खातीर गोवा बोर्डान एग्जाम सेंटरात केल्या खासा वेवस्था. इंदोर ईव्ही गाडी चार्जिंगेक लायिल्ले कडेन शॉर्ट सर्किट जावन स्फोट. घरांतल्या सिलिंडरांनी घेतलो पेट. घराक उजो लागून कुटुंबांतल्या 8 वांगड्यांक मरण. पाकिस्तानाक सवाय तेल दिवंक रशियाची तयारी. पाकिस्तानान मागची मजत. पाकिस्ताना कडेन फक्त 11 दिसांचो तेल सांठो. पाकिस्तानाचो अफगाणिस्तानाचेर हवाई हल्लो. 400 जाण सोंपले, 250 मायल जखमी. पाकिस्तानान व्यसन मुक्ती केंद्राचेर उडयले बॉम्ब, तालिबानाचो आरोप. अमेरिकेत खालिस्तान समर्थकांची भारताआड निदर्शनां. किल मोदी पॉलिटिक्स तशेंच भारतीय उत्पादनांचेर बहिश्कार घालपाच्यो दिल्यो घोशणा.